थोड्या वर्सां आदीं वोटांत नोटा म्हणलें ऑप्शन येतना म्हाका भोव खुशी, कित्याक हांव खंयच्याय राजकीय पार्टीचो गुलामी नी भक्ती नी सदांच खंयच्याय राजकीय व्यक्तीक देखतना खंयच्याय पार्टीचे ते जावं म्हाका एका रितीचो राग वा प्रतिभटनाचो जोश येता. आपली जबाबदारी पाळी नासले आनी जबाबदारी पाळची योग्यताय नासले ह्या पार्टींनी बरोवन गेल्यात ही आमची आनी आमच्या देशाची दुर्गत आनी असल्यांक वोट दिवच्याकी गरजेची मजा बक्षीस वचपी म्हूण मुजें चिंतप आसलें. जेन्ना नोटा ऑप्शन आयिल्लें सकाळीं 7ंकच वोट घालूंक हांव गेलों, नोटाक वोट थंबलो आनी एका रितीचें प्रतिभटन केल्ली तृप्ती म्हाका जाली. वय ही गजाल थोड्या वर्सां आदली जेन्ना एका व्यक्तीची जणवाय सडटा, अनुभव वाडटा, समाजांत आमी वर्सतना सत कितें म्हणलें आमकां कळटा आनी आमचें सुखी कितें म्हणलें आमकां कळटा. वय हांव आतां सामाजीक संगतींनी कार्याळ आशिल्ल्यान म्हजीय चिंता बदलला. समाजांत अनित अन्याय जातना हांवें ताळो उबारूंक आसा. जर हे धैर्य म्हाका ना तर एटलिस्ट वोट म्हणलें हातेर वापारन म्हजे हक्क आनी कर्तव्य हांवें पाळूंकूच आसा. वोट म्हणलें एक प्रतिभटनच. एकल्याक अधिकारांतून आमी कांड येता, एकल्याक आमी अधिकारार चडोवप येता. आतां तूं म्हणूंक पुरो कोणी सोमानात तर वोट कोणाक घालचो. तूं एक काम कर बाबा, तूं वोटाक राव आनी सगळें सोमा कर. हें साद ना न्ही. देखून साध्य कितें आसा तें तरी आमी करया म्हणजे वोट घालया. वोटाक रावुल्ले कोणी सोमानात म्हूण न्हू थोडे फावटी आमकां भोगचें साहस म्हाकाय भोगता. तर हांगासर आमची जबाबदारी कितें? आतां वोटाक कोण रावल्यात तांची माहीत आमकां आसा, ना तर माहीत आमी आपणायचो ही जबाबदारी. आतां सक्कडी सोमानांत जालें. आतां त्या सोमानांतल्या पैकी इल्लो बरो म्हणी कोणी आसत न्ही गी. आतां जर तो इल्लो बरो आशिल्ल्याक म्हजो वोट हांव घालना तर संपूर्ण पाड असलो तूं जिखता न्ही गी. लॉस कोणाक? बस. दुसरें ऑप्शन आमकां ना. तुयी हांवें दोगी वोटाक रावनात पूण आमचो वोट घालची आमी आमच्या देशाक दिवची एक व्हड देणगी. जर तूं देशभक्त तर जरूर वोट घालताय. राजकीय व्यवस्थे विशीं दूर सरून रावल्यार पावना. आज ते बिगडल्यात जाल्यार हाका कारण आमीच. आमी प्रतिभटन करूं ना, आमी आमचो ताळो उबारूं ना, आमचो स्वार्थच आमी पळयला. देखून हे तांकां लाभ जाला. तांणी तांची वोल्सां भरल्या, दुबळस जावन उरला आनी गिरेस्तांकी जायत्यो समस्या आसा. आनी मुखार तरी आमची जबाबदारी पाळया, एक जागृत समाज आसा करया. जबाबदारी म्हळ्यार कितें? एक बरो दाखलो हांव दितां. 26, 27, 28 3 दीस भरचरी रजा मेळटा म्हूण आमचो पस्कू पिकनिकाक गोवा बैसरला. फेसबुकार ताणें फॅमिली फोटो घाला आनी वयर लिखला 25 तारीखेर सांजेरच गोवा पिकनीक आरंभ होते. पस्कूक गोंयच्या सोऱ्याचो बरो मोळाद घालता ते आमी जणाव तरी आपल्या भुरग्यांक सान फ्रांसीस सावऱ्याची भक्त वाडोवंक आपूण गोवा वेता म्हूण ताणें लिखला. देवाकच फोटोंचें साहस करनासा पस्कू. आतां ही खबर कळुल्लो पस्कोच्या वाड्याचो गुरकार भोव बेजार पावता. तो एक नितीवंत मनीस आपल्या सक्कड वाड्याकारांनी वोट घाली जाय म्हूण निरंतर प्रयत्न तो करनासा. आतां पस्को लागीं उलोवच्या परीना. पस्को ग्रेस्त मनीस आनी उडापे उलोवच्यांत नंबर 1. तर आतां कितें करचें? गुरकारान एक आयडिया केली. गुरकारान वाड्याच्या व्हॉट्सअप ग्रुपार एक खबर पायस केली. परवां आयतारा हांव सगळो दीस उपास करतां, कित्याक आमच्या वाड्याकारांनी सगळ्यांनी वोट घालूंक वचा जाय म्हूण म्हजें मागणें. म्हज्या सांगाता तुमी वाड्याकारांक कोणी उपासान भाग घेतात जाल्यार अवकाश आसा. आनी गुरकाराचें हें येवजन 7-8 वाड्याकारांकी पसंत जालें. तांणी सगळ्यांनी उपास केलो. आतां पस्कू भियेलो. पस्कूचें प्लॅन हुस्क जालें. फेसबुकार 25 सांजेर म्हूण आसले घडये 26 सांजेर म्हूण बदलिलें. पण एकल्यान विचारलें की कित्याक तिदविलें म्हूण. तें बाय मिस्टेक जावन बरयल्लें म्हूण पस्कून विसरोन काडलें. गुरकाराच्या बुदवंतकाये निमतीन ताच्या वाड्यांतले 4 वोट व्यर्थ जावनात. वगटनल्ली बलाविदे आमी प्रयत्न केले जाल्यार आमच्या धर्मांनी 40 वोट व्यर्थ जावचे नात वा 400 वोट व्यर्थ जावचे नात. वयलें घडीत काल्पनीक तरी वास्तविकतेंत अशें जावंक साध्य आसा. कितलें समजयल्यार अर्थच जायनातली पर्जा आसा. पूण समजोवणी मेळिल्ल्या उपरांत मन बदलिल्ली पर्जाय आमच्या समाजांत आसा. तसल्या खातीर आमी वावुरया. हांवें व्हिडिओच्या सुरवेर सांगलें अवकाश मेळटना हांवें नोटाक वोट घाल्लो. पळय हें सत आनी हांवें रागान अशें केल्लें. राग समस्यांक परिहार न्हय, बुदवंतकायेन समस्या परिहार करीचे.
प्रस्तुत समाजांत नोटा अभियाना विशीं जायते आमकां आयकोंक मेळटा. वय नोटाक वोट घालचे हक्क आमकां आसा. म्हजे अभिप्राय दिवचे तर आनीत अन्याया विरोध आमी प्रतिभटन करी जाय जरूर आणि हांवें विविध रितीन विविध संगती वयर निरंतर प्रतिभटन करता. पूण प्रस्तुत परिगतेंत नोटाक वोट घालच्याकी आसल्या अभ्यर्थी पैकी कोणे एकल्याक बऱ्याक विंसून ताचेर आमी भरवोसो दवरून स्पश्ट मतदान जावन जिखून येवच्या बरी पळोवचें बुदवून खेळचें म्हणून हांव चिंता. कित्याक प्रस्तुत लोक ही जागृत जाला विंसून आयिल्ल्या अभ्यर्थीक जबाबदारी आसा आनी जबाबदारीक सुखारी मारची तितली सुलाभी ना. वय आमी निराशे जावचे नाका सर बरें जातलें म्हणली स्वप्नां पळोवन आमी वोट घालया. जर आमकां स्वप्नांच नात तर स्वप्नां सत जावचो अवकाशच ना. आज दुबळ्याक पोटाक शीत तरी मेळटा आमी अशेंच बेजबाबदारीचे जाल्यार फाल्यां आमकां मातीच